I was in Chennai giving a retreat with Father Jose. आपण म्हणटा चेन्नय असलो फादर जोजा सांगाता म्हणटा रेतीर दितालो. I was sharing the retreat in Elavur with Father Jose. आपण म्हणटा एलावूर फादर जोजा सांगाता रेतीराक असलो. One lady came from Dubai. एक भयण म्हणटा दुबायसान येयली. She was suffering from a tumor in her breast. त्याच्या हड्ड्यांत म्हणटा तुमोर झालोलो. And that's why she came. त्याकाच लागून ती येयलोली रेतीराक. She came to meet Father. ती फादराक मेळपाक येयल्ली. But when I was preaching the word of God, पूण जेन्ना हांव देवाचें उतर थिंगा परगट कोत्तालो and I would call people and they would get healed. आनी आपण कोणा कोणाक आपयतालो आनी ती बरी जातालीं. So after the class, she came to me and said, please lay your hand on me and pray. सो क्लास रेतीर काबार जाता म्हणटा No, आपणाचें that day. त्या ताचें टॉक आपलें काबार जाल्या उपरांत म्हणटा तें चेडूं ती बायल येयली आनी म्हणोंक लागली आपल्याचेर मागणें कर. It was a live-in retreat. तें रावपाचें रेतीर आसलें. It was a 5 days retreat. 5 दिसांचें रेतीर आसलें. So I told This is on the her, first day. so I told her, you are very, very intelligent lady. सो आपणें तिका पयलें म्हणटा आनी ताका सांगलें तूं चड हुशार दिसता म्हाका पळोवपाक. And I want you to change your thinking. आनी आपणाक जाय तूं हुशार म्हणटकच तूं हांव सांगता ह्याच्या उतरा प्रमाणे तुजें उतरां तुजी चिंतनां बदल. So I'm not going to pray over you, हांव तुजेर मागणें कोत्चो ना. but I'm going to teach you how to pray. कित्याक हांव तुका शिकयतलो कशे भाशेन मागोंक जाय तें. So she went back depressed. तर ताका वायट दिसलें मागणें करूंक ना म्हूण आनी तें चितेस्त जावन गेलें. Next day, I was teaching on faith. परतून हांव दुसऱ्या दिसा भावार्था उद्देशीं शिकयतालो. Again, she saw lots of manifestation. परतून ताणें पयलें जायत्यो मिलाग्री जातात त्यो. Second day night, the same thing happened. दुसऱ्या दिसा रातचें परतून तें येयलें. The same thing happened. तुवें परतून तें मागणें कर म्हूण येयलें. आपणें सांगलें हांव तुजेर मागणें करिना पूण हांव तुका शिकयतलो कशे भाशेन तुजी पेकोवणी तयार करूंक जाय. Fifth day, the last, सो डेली same. Last day, we are just going to our home. 5व्या दिसा रेतीर काबार जालें आनी आमी म्हणटा घरा वेतालीं. Now she had tears in her eyes. आतां तें रडत परतून येयलें. So I made a prayer for her. सो आपणें म्हणटा मागणें केलें. I said, Lord, she has received your word आपणें म्हटलें दुनिया जेजू तेणें तुजें उतर आयकलां and you have unveiled a mind. आनी तुवें तिचें मन जें बांदपासान हाडलें तें बांदपास तुवें तें मनांतलें काडल्यात. I thank you, Lord, that she has renewed her mind. हांव तुका आर्गां दितां तेजे मनाची नवसुरणी जाल्या म्हूण. And now, according to what she has believed, she has received. आनी आतां जें कितें तेणें स्वत मारलां तेच प्रमाणे ताका मेवलें म्हूण हांव स्वत मानतां. And I thank you, Lord, that she is going through the journey आनी हांव तुका आर्गां दितां तें ही वाट चलता म्हूण जिविताची वाट of understanding the word of God. सजमोन तुजें उतर तुज्यो भासावण्यो. And I finished my prayer. आनी आपणें म्हजें मागणें काबार केलें. She said, you did not pray for that healing. अरे मागणें काबार केलें तुवें मागोंक ना मरे म्हजे पासत तें म्हणोंक I लागलें. said, I'm not going to pray तर भावान सांगलें हांव तुजे पासत मागचो ना. for that ताका बरेंच कर म्हूण हांव मागचो ना. because you have learned how to use it. Now you use it. कित्याक इतले दीस हांवें शिकयलां कशे भाशेन जैतिवंत जावपाचें तें तूं तें शीक आनी जैतिवंत जा. So we both parted not with good terms. सो म्हणटा तेंय बरें हुशार चेडूं बायल ती आनी ताका म्हणटा रागा बरें हें हुशाल जावन वचोंक ना. हय मागना म्हजे पासत म्हणून तें She गेलें. got sad and she went. तें दुखेस्त जावन सितीत जावन गेलें. And she made up her mind, आनी तेणें ताचें मन अशें मनांत अशें चिंतलें I will never see this man again all my life. ह्या मनशाच्या हांव मुखार केन्नाच वयचो ना परतून. Praise God. She went back to Dubai. तें दुबाय गेलें. And I was preaching for 2 or 3 months in Sharjah. 2-3 म्हयने म्हणटा आपूण सेगीत शारजा म्हणटा त्या जाग्याचेर उतर प्रगट करतालो. A friend of hers brought her to this church. एका ताच्या फ्रेंडान ताका हे इगर्जेंत हाडलें. She did not know who the preacher was. कोण शिकयतात कोण रेतीर दिता तें ताका खबर आसूंक नासलें. She entered in and she saw me. तें भितर सरलें आनी ताणें ताकाच पळयलो जाचें ताका परतून तोंड पळोवपाक नाका आसलें. She was totally depressed, but she could not go out because thank God for our team members who are at the gate. Once you get in, they don't allow you to go out. तें म्हणटा जेन्ना भितर सरलें ताका आनी एका पयर म्हणटा अरे हांव परतून हेचेशी पावलें ताका वचोंक जाय आसलें पूण थिंगा गेटीचेर म्हणटा कोण आसलीं तांकां लागून म्हणटा तें भायर सरोंक पावोंक ना. She did not attempt because all were on the welcome ministry, welcoming people. So she did not have the courage to go out. सो सगळींच म्हणटा येवकार दिवन ताका भितर काडलोलें येता तेन्ना सदांचे भाशेन आनी म्हणटा भायर वचपाक ताका काडीच जावंक ना परतून.
So she had no other alternative but to sit and listen to me. हे भाशेन म्हणटा तेका आनी सोयेक मेळोंक ना फकत आयकोपाकूच तें पडलें Praise शिकयता God, the meeting got over. मिटींग काबार जाली The म्हणटा last prayer is going on. निमणें मागणें चलतालें Lots of people have got healed. जायतीं जाणांक पिकोवणी मेवली I open my eyes आपणे म्हजे दोळे उदके केले and I see a person on a wheelchair who the person had not attended the whole meeting. आनी अकस्मात म्हणटा दोळे उदके केल्यार म्हणटा अकस्मात म्हज्या मुखार म्हणटा व्हीलचॅराचेर कोण आहा Somebody who saw the healing ran to this lady's house, put her in the car, brought her on the wheelchair when the meeting is over. म्हणटा सोडसोडीत म्हणटा जेन्ना रेतीर चलतालें कोण तरी म्हणटा भायर सरोन गेलो रेतीरांतलो आनी हे व्हीलचॅराचेर जो कोण मनीस आसलो तेका म्हणटा घेवन येयली रेतीर तितले म्हणल्यार काबार जालें म्हणटा And now this man is saying, I brought her from a long distance healer. आनी म्हणटा तो मनीस तेका घेवन येयला तो म्हणटा आपूण हिंगा रेतीर सोडून हांव गेला तो बरो जातलो म्हण हिंगा आनी तेका हाडला हांवें आतां Pray over तेजेर her. मागणें कर तेजेर तेका बरो कर I said, I'm not praying over. भावान सांगलें हांव तेजेर मागणें करिना I will teach her the word. हांव तेका शिकयतलो देवाच्यो भासावण्यो So I began to ask her, हांव तेका विचारूंक लागलें do you believe God is going to heal you? तूं स्वत मानता देव तुका बरो कोत्तलो म्हूण She said, yes. तेणें म्हटलें वय Then I said, if you are saying yes, you can't get healed. तशें जाल्यार तुका पेकोवणी हे वेळार मेवची ना So she looked at me surprised सो तें पळोवंक उरलें because I said, what you are saying is carnal thinking. सो हें व्हीलचॅराचेर आसलें तें चेडूं चिंतूंक पडलें तेका लागून आपणें तेका सांगलें जें तूं कितें चिंत्ता तें स्वयंबाच्या मनान चिंत्ता Because you're not Muncha. agreeing to God's word. देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मन तुजेशी ना God's word says, by his wounds you were already healed. देवाच्या आत्म्याच्या मनांत देवाच्या उतरांत अशें आसा की जेजूच्या गायांनी तूं बरें जालें म्हूण आसा Not with your own ability, तुज्या कोरण्या उदेशी न्हू but because the word of God declares and by the Spirit of God. कित्याक देवान हें आपल्या कुरपेंत करून दवरलेली आसा पेकोवणी Spiritually you are healed. आत्मीक वाठारांत तुका बरी भलायकी But for मेळिल्ली you आसा to see this manifest in your life, you must change your thinking first and agree to God's word. तुज्या जिवितांत तुजे कुडींत पेकोवणी येवपाक तुवें पयलें मनांत स्वत मानूंक जाय जें आत्म्यांत देवान बसायलां तें So after explaining for 10 minutes, आनी हे भाशेन 10 मिनटां सजमायल्या उपरांत I said, now, do you believe Jesus will surely heal you? आनी तूं आतां स्वत मानता जेजू तुका बरो कोत्तलो म्हूण She again said yes. आनी तेणें म्हटलें वय पोत्तून म्हटलें वय देव म्हाका Again- बरो कोत्तलो Again I began to teach, and all the people were saying, no, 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 no. आनी सगळीं जाणां हेर जाणां म्हणटात ना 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 देव बरो कोत्चो ना म्हणजे कितें देवान बरें बरें केलां तेका And I told the people, you can give her the answer and she can give me a right answer, but the change in her thinking has not taken place. She's going to go back home the same. सो भाव तांकां लोकांक सांगतालो तुमी जबाब दितात त्या प्रमाणे तेज्यानूय कॉपी करून तोच जबाब दिवपाक जाता पूण जरी तर तेजो जबाब हिंगा मनांत तर चेंज जावंक ना Until she understands, she will not get healed. जरी तर ताका हिंगा सजमोंक ना जाल्यार ताका पेकोवणी हिंगा दिसती पडची ना After explaining to her the third time, तिसरे फावटी ताका शिकयल्या उपरांत I said, are you sure this time when we pray, God will heal you? सो आतां जेन्ना आपण पोत्तून मागणें कोत्ता तूं स्वत मानता देव तुका बरो कोत्तलो म्हूण She said, no. तेणें म्हटलें ना I said, why? कित्याक लागून She said, I'm already healed. कित्याक तें म्हणूंक लागलें म्हाका हांव बरें जालें Now listen, now listen, now listen, now listen, now listen, listen. She said, I'm already healed. आपण बरें जालें I said, are you sure what you are saying? तर तूं सारकें खात्रेन सांगता तूं बरें जालें म्हूण So she said, yes. तें म्हणूंक लागलें वय So I told all those who got cameras on your mobile, leave your place and come and take a video. सर भावान सांगलें जी कोणाची कॅमेरा आहा वो मोबायलाचेर कॅमेरा आहा ती तुमी सगळीं मुखार येयात आनी व्हिडिओ काडूंक चालू करा Out of this big crowd, only 2 came. सगल्या लोकां मदलेकान फकत दोगूच जाणां म्हणटा व्हिडिओ घेवन येयलीं And I said, if you are healed, what are you doing on the chair? Come on, get up and walk. सो भावान सांगलें तरी तर तूं जाणा आतां चिंता तूं उलयता आपण बरें जालें म्हूण जेजून म्हाका बरें केलें म्हूण जाल्यार कदेलाचेर कितें करता उठ And she got up आनी तें उठलें and began to walk. आनी तें चलोंक लागलें Now everybody came to take the video. आतां म्हणटा सगळे व्हिडिओ घेवन येयले काडपाक व्हिडिओ शुटींग This lady was sitting there and watching everything. आतां ही भोयण जी म्हाका येलावूर फादर जोजाच्या मिटिंगेक मेवल्ली रागार जावन ती गेलेली आनी हिंगा पोत्तून हॉलांत भितर सरली अरे हो तो मनीस म्हणून जी भितर सरलेली ती हें पळयताली And she was crying. आनी ती रडटाली She repented. तेणें आपली जेजूशी आपली चूक She ओळखून घेतली began to understand what this person was
teaching her. आनी तेका सोजमोलें कशे भाशेन पेकोवणी मेवपाक चिंतना बदलूंक जाय ती गरज आसा तें शिकयतालो तें तेका सोजमोलें. After the meeting, she came and met me. मिटींग जाल्या उपरांत म्हणटा तें आपल्याक मेवोंक आयलें. I recognized her. आपणें तेका उगडा तेका ओळखिलें. I said, sister, I want to pray with you. आनी तेणें तेका सांगलें हांव तुजे पासून मागोंक सोदतां. Can I lay hands on you? तुजेर हांव मागणें करूं? She said, no, brother, you don't need to do that. I'm already healed. सो ते ब्रदरान म्हणलें हांव तुजेर आतां हात दवरतां आनी तुजे पासत मागतां. तें म्हणोंक लागलें नाका ब्रदर म्हजेर मागणें करपाची गरज ना. हांव स्वत मानतां हांव बरें जालें. So she shifted from carnally minded to be spiritually minded. आनी तेणें आपलें जें मनशाच्या मनान चिंततालें तें आतां आत्म्याच्या मनान चिंतूंक लागलें. She became my good friend. तें आपलें बरें इश्ट जालें. She said, I want to study the word of God more and more. आपणाक अदीक आनी अदीक देवाचें उतर शिकोंक जाय म्हूण सांगतालें. In 3 months' time, she began to grow in the word of God. 3 म्हयन्यां भितर देवाच्या उतरान तें वाडोंक लागलें. And a time came when I said to her, God is telling you to go to Australia because your husband and daughter is over there. आनी 3 म्हयन्यां उपरांत म्हणटा जशें तें वाडटालें आपणें ताका सांगलें म्हणटा देवाक जाय तुवें ऑस्ट्रेलिया तुजो घोव आनी तुजें भुरगें आसा थंय गेलोलें. She said, I've signed a bond with a company and I cannot resign for 2 years. तेणें सांगलें ताका ब्रदर पूण दुबाय हांव काम कोत्ता न्हू थिंगा आपणें अंडरटेकींग घेतलेलें आहा 2 वर्सां पासून म्हाका हिंगा रावचें पडटा ह्या कामाक. I said, God can break your bond. सो ब्रदरान सांगलें देवाच्यान तुजें हो कॉन्ट्रॅक्ट मोडूंक जाता. I said, give me your hand. Father, in the name of Jesus, please break the bond, please. आनी म्हणटा आपणें म्हणटा तेजे हात धरून मागणें केलें दोनया जेजू तेचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसा तो मोड दोनया 2 वर्सांचो. Thank you, Father, for doing it. आनी कित्याक लागून तेका फॅमिलीची जॉयन जावपाक. Yeah. आनी Thank you, Lord. हें मागणें तुवें आयकलें म्हूण जेजू हांव तुका आर्गां दितां. Next month, when I went to Dubai, गेल्या दुसऱ्या म्हयन्याक आपूण म्हणटा दुबाय पावलो. she hugged me so tight and she said, you know what? The company said, you are fired. तेणें म्हाका म्हणटा गोट मेंग मारली आनी सांगोंक लागलें कंपनीन म्हाका नोटीस दिल्या तुका कामाचें काडलें म्हूण. This one lady landed in Australia, आनी ही एक भयण ऑस्ट्रेलियाक पावली. but with no longer carnal minded, spiritual minded. पूण आपलें मन चिंतता ते भाशेन तें चिंतिनासलें. आतां देवाच्या आत्म्या देवाच्या उतरा प्रमाणे तेणें आपलें मन केल्लें. She began to share this truth to others. आपणाची पेकोवणीची कशी जाली ती सगल्यांक तें सांगोंक लागलें. Others got attracted to the word of God. दुसरीं जाणां ऑस्ट्रेलियाक तेजें आयकोन सारकीं देवाच्या उतराक वेंग मारूंक लागलीं. In 5 months, she told me, it's time for you to come to Australia. 5 म्हयन्यां भितर तें थिंगा वचोन म्हणोंक लागलें वेळ जाल्लो आसा तुका आमंत्रण दिवपाक ऑस्ट्रेलिया येवपाक. Through this one lady, we were able to touch thousands of people in Australia. I never knew the lady who came with a tumor in her breast was a blessing who would take me to Australia. But if she had to be carnally minded, she would keep on suffering with hatred and bitterness. But when she chose to forgive and walk in love and change her mindset, that same lady became a blessing to so many. She said these words to me. ऑस्ट्रेलियाक वचोन ताका म्हणटा जायत्या इगोर्जींनी तेणें व्हेलें आनी हजारांनी लोकांक देवाचें उतर परगट केलें ब्रदर जॉन्सनाक. पयलेच फावटी जेन्ना ते येयल्ले दुयेंत कशें ब्रेस्ट कॅन्सर वो हड्ड्याचो कॅन्सर जाल्ले येयलें तेन्ना म्हाका खबर नासली हे चेडवाच्यान हे बायलेच्यान म्हाका म्हणटा ऑस्ट्रेलिया लोकांक उतर परगडपाक वतले म्हूण. Don't underestimate anybody by looking at their outer appearance, because you will be deceived. If God can use a prisoner to take Joseph to the palace, God can use even a peon to take you to your destination. Don't underestimate anybody. There will be a great blessing who is coming in your life, but you looked at the outer appearance and you said, you missed what God had planned for you because of your carnal thinking. हालेलुया. जरी तर हें चेडूं अकमानीत जावन थिंगा शारजाय तर पावोन आसलें अकमानानूच रावलोलें. जॉन्सन मागणें करना तो व्हडलो शपथां सांगता तूं शीक तुजी मौळाची नवसणी कर अशें सांगता म्हणटून तें रावलोलें. तें दुयेंसान पयलें सद्याक मत्तलें आसलें आनी ऑस्ट्रेलियाक पावचें नासलें. आपली फॅमिली सांगता
देवाचें उतर सजमोन तें तशेंच येयलें, आपल्याक कितें सांगता तें बऱ्याक सांगता म्हूण, आनी तो येयलो आनी तेणें मोनाची नवसोडणी केली, ताका पिकोवणी मेवली, पिकोवणी मेळोन ऑस्ट्रेलियाकूय देवाचें उतर परगट जालें. Hallelujah. तर हिंगा येतात, हिंगा जीं बसोन आहात तांकां पळोवन म्हणटा बेश्टी पारकी नाकात. हिंगा व्हडलीं व्हडलीं मनशां आसात, जावं तीं दुयेंत, जावं तीं थिंगा बेडीचेर न्हिदलोलीं आसात तीं, तेंचे भितर व्हडलें कार्य देवाचें भितर आसा. तांकां आदार करपाक फुडें सरात, तांकां मोग दिवपाक फुडें सरात. Hallelujah. Don't be carnally minded by looking at people's appearance. God looks at the heart. मनशाक पळोवन भुलो नाकात, व मनशाक पळोवन मनशाचेर फरमोण मारी नाकात. The more and more you are carnally minded, the more and more you are opening a pit for yourself. जितली आमी मनशा सोयंबाच्या मनान चलताव, आमी आमचोच फोंड उदको कुत्ताव. Hallelujah. पूण जितली आमी देवाच्या सोयमान चलता, देवाच्या मनान पळयत आत्म्या प्रमाणे चलतात, आमच्या जिविताचो फुडार, परजोळीत फुडार, उपट जिविताचो फुडार, सुबां जिविताचो फुडार उगडापो कोत्ताव. The old mind focuses on your limited power. The old mind focuses on your limited power and resources. The renewed mind focuses on a limitless God. Focuses on a limitless God. The old mind focuses on the mistakes you have made in the past. The renewed mind focuses on your God-given purpose. On your God-given purpose. God expects our experiences with Him. God expects our experiences with Him to actually change the way we think. To actually change the way we think. The supernatural does not flow. The supernatural does not flow with your power. The supernatural does not flow with your power. It comes from God. It comes from God. And He has freely provided us, His power by His grace, for His purposes. All we must do is believe and receive. Believe and receive. The grace of God
enables us to operate beyond human limits. The experiences God gives you, are designed to help you, grow your faith, to the point where you are open to the supernatural, Every experience with God is supposed to cause you to think differently. Next point, as you walk with God, He is looking to teach you, to accept, and experience His supernatural power. To do this, God will give you experiences designed to help you think the way He thinks. Next point, we are supposed to have the same impact. In this world. We are supposed to have the same impact in this world that Jesus did. Last point. If your walk with God does not lead to the supernatural, then you are wasting your time. God has called us to live in His presence. And His presence is full of His power. So when you're spiritually minded, you are in the presence of God. When you're carnally minded, you are in the presence of the devil. Praise the Lord.